स्पॉटलायट इंटरव्यू सद्याक चालू आसा आनी कांय खिणातच कॅम्पेन जे झॅड पी खातीर चालू आसा ते सोंपतली आनी ताज्या पयलीं जी धांवपळ आसा जी सगळ्यांनी आमच्या चॅनलाचेर वयल्याच्यान पयलें आसतलें ज्या तरेन सगळे कॅन्डिडेट आपापल्या रितीन हांगासर कॅम्पेन करता. पूण आमी सद्याक पावल्या सालिगांव ह्या मतदारसंघान आनी सांगोळडा ह्या रिजनान आनी आमच्या बरोबर आसा सालिगांवचे आमदार केदार नायक बाब. सर, सगळ्यान पयलीं वेलकम आनी म्हाका दिसता तितलेच तुमच्या जे आंगार खांद्यार प्रेशरूय दिश्टी पडटा. बट झॅड पी म्हणटा आसतना आमी खुबदां म्हणटा की झॅड पी जे आसा तांकां तितलें कांय काम नासता, बट हे सारके उलटे. झॅड पीक एक्चुली तितलेच म्हत्वाचें काम आसता. एक म्हाका दिसता जो ब्रीज जो आसा गव्हर्मेंटाचो आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो स्टेटी कडेन आनी खास करून गांवा कडेन तो बांदपाचें काम म्हाका दिसता झॅड पी करता. पूण ह्या झॅड पीच्या इलेक्शनाक एक जोम दिश्टी पडटा. तुमच्या मतदारसंघान कसो आसा रिस्पॉन्स सद्या? आम्ही जिल्हा पंचायत इलेक्शन म्हणून एक 1.5 महिन्याच्या पयलींच्यान आमी काम सुरवात केलेलें. भारतीय जनता पार्टीचें ऑर्गनायझेशन आमी म्हणटा सदांच स्ट्रॉंग आनी म्हाका दिसता त्याच ऑर्गनायझेशनाच्या बळाचेर आयज भारतीय जनता पार्टी जगातली सगळी व्हडली पार्टी जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता तेंच आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय म्हणजे इतले आमचे कार्यकर्ते आसा, जवळ जवळ 700-800 कार्यकर्ते कॉर्नर मिटिंगो घेताले. आमी जाता इतले डोर टू डोरूय आमी ट्राय केले करपाक, पूण टायम कमी आसल्या कारणान सगळ्या घरांनी आमी पावूंक ना. ताका लागून कॉर्नर मिटींग ह्यो इम्पॉर्टंट. बूथ मिटिंग्स आमी सगळ्यो केलेल्यो, पूण वॉर्ड वायज आनीक 2-2 मिटिंगे घेवप हें कित्याक कॅन्डिडेटान वचून इंट्रोडक्शन आमच्या हेका दिवप हें सगळ्याकून गरजेचें. कित्याक आपूण कोणाक वोट मारता हे खंयच्या मनशाक वोट मारता ह्या मनशाक वळख करून घेवपाचें हें इम्पॉर्टंट. ताका लागून ह्यो कॉर्नर मिटिंगी आमी कंटिन्युअसली म्हणजे 1-1.5 म्हयने जाले आमी ट्राय करता की सगळ्या लोकां कडेन पावपाचें. आयज लास्ट मिटींग जालेली आसा आनी कॅम्पेन आयज काबार जाता. सो तुमी आयज पयलो आसतलो लोकांचो आमकां प्रतिसाद कसो आसा तो. भरपूर लोक हांगा आयिल्ले आसा आनी म्हणजे इतलीं कामां 2.5 वर्सान जेन्ना आमचो संदीप भाई जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून बाय इलेक्शन जालें आनी तांकां चान्स मेळ्ळो तेन्ना सॉरी 2.5 वर्सां भितर मॅक्झिमम कामां तेंच्यांनी केलीं आनी ती कामाचो बुकलेट म्हणजे रिपोर्ट कार्ड आमी म्हणटा हें तेंच्यांनी घरांतल्या घरा व्हरून ते रिपोर्ट कार्ड दिलें की 2.5 वर्सां भितर आमी कितलीं कामां केलीं. आमी सदांच एक टीम वर्क म्हणून काम करतात. तुमी नाजाल्यार दुसऱ्या हितूनी पयलं आसतलें की आमदाराचें तोंड एक कडेन आसता, पंचायतीचें एक कडेन आसता आनी जिल्हा पंचायत मेंबराचें एक कडेन आसता. हें ना करात. हांव सदांच म्हणटा की विचाराचे मतभेद सगळ्यांचे आसतले, पूण वेन इट कम्स टू कॉन्स्टिट्युएन्सी, वेन इट कम्स टू डेव्हलपमेंट हे सगळे मतभेद जे आसा आमी सायडीन दवरपाक जाय. आपल्या लोकांक लागून काम करपाक जाय आनी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतल्या डेव्हलपमेंटाक लागून काम करपाची गरज आसा. हें आमी आमच्या सालिगांव मतदारसंघान तुमी पळयतात. तुमी आत्तां उलयता आसतना सगळे लोक ग्रीट करतना पयलं आसतलें की तुमची टीम आसा ही सगळ्याकून श्रेश्ठ आसा. म्हणजे हांव जिल्हा पंचायत मेंबर आनी पंचायत म्हणून हे सगळ्या त्या आमच्यो स पंचायती ह्या सही पंचायतीन काम करता आनी ताजो फळ आमकां ह्या हेज्या झॅड पी हेजो रिजल्ट जो आसा हो आमकां हेजो फळ जें आसा तें आमकां रिजल्टान कळून येतलें. सो एक गजाल जशें तुमी म्हळें की खुबशीं कामां ऑलरेडी जाल्लीं आसा. एक गजाल खुबदां हांव सगळे आमचे जे लिडर आहा तांकां विचारता की झॅड पी खातीर जो फंड आसा सदांच म्हणटा की फंड खूब लिमिटेड आसता किंवा तातूंत खुबश्यो गोश्टी करपाक मेळना. बट तुमचो हाजेर टेक कितें आसा आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार तो फंड जर वाडपाक जाय जाल्यार तुमचो जो प्रयत्न आसतलो ताच्या खातीर? 100% म्हाका दिसता जिल्हा पंचायत मेंबर एक मेजर रोल प्ले करता आनी ताका लागून जिल्हा पंचायत फंड जो आसा ही वाडोवपाची गरज आसा. म्हाका दिसता सरकारूय हेजेर विचार करता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय सांगलेलें आसा की आमी फुडल्या बजेटान ह्या हेजेर विचार करतले की बजेट जो आसा हेजो जिल्हा पंचायतीचो हो वाडोवचो. सो म्हाका म्हाका दिसता आमचें सरकार जिल्हा पंचायतीचे हेजेर ठामपणे विचार करता आनी होपफुली आमची नवी जिल्हा पंचायत जेन्ना घडटली तेन्ना मॅक्झिमम फंड आमच्या सरकारा कडल्यान आमच्या जिल्हा पंचायतीक मेळटलो जे करून डेव्हलपमेंट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाक तांकां फायदो जातलो. सर, आनी एक गोश्ट आसा की आमी जेन्ना सालिगांव म्हणून पळयतात तेन्ना आमचे सालिगांव जे आसा तातूंत तुका बीच लायनूय पळोवपाक मेळटा. तातूंत तशें कृशी प्रधानूय जे वाठार आसात ते सुद्दां पळोवपाक मेळटा. तातूंत जे आमचे इंडस्ट्रियल म्हणपाक शकता तशेंच टायपचे सुद्दां आमकां सगळें पळोवपाक मेळटा. सो सर्वगूण आशिल्लो असो हो जो मतदारसंघ आसा. सो हे जेन्ना पळयता तेन्ना झॅड पीच्या माध्यमांतल्यान लोकांक किंवा युथांक खास करून चड फायदो मेळप हाजेर तुमचो भर आसतलो? ना 100% हांव सदांच म्हणटा की जेन्ना आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी हेंचें स्वप्न आसा की आत्मनिर्भर भारत करपाचें आनी स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचें स्वप्न आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की 2047 आमचो देश जो आसा हो सुपर पॉवर जावचो जाल्यार म्हाका दिसता ग्रासरूट लेवलाचेर एड्युकेशन सिस्टम जी आसा स्पेशली हांव म्हणटा की गव्हर्मेंट स्कुल्स आसा ते अंडर प्रिविलेज भुरगीं वता आनी ताका लागून आमी विचार करून आमच्या संदीप भाईच्या जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत आमी जे भुरगे आसा तांकां आमी स्मार्ट बोर्ड प्रोवायड केल्या. आमी तांकां म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट प्रोवायड केलेले आसा. तांकां आमी वॉटर प्युरिफायर प्रोवायड केलेले आसा. तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे भितर टायल्स आसूं जावं भायर तेंच्या हितून पेवर्स आसूं ही आमी सगळीं कामां केलेलीं
आनी हें करता आसतना म्हाका गर्वान सांगता की ऑलरावंड डेवलपमेंट आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन केला. जेन्ना हांव म्हणटा स्पोर्ट्स, तुमी आतां भुरग्यांचे सांगलें, स्पोर्ट्सान तेंच्यांनी फर्स्ट टायम नॉर्थ गोवान आमचे फुटसाल ग्रावंड जिल्हा पंचायतीन केन्नाच करूंक ना. असो ग्रावंड आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबरान आमच्या पिलेन गांवान केलेलो आसा. आनी आय एम व्हेरी प्रावड ऑफ हिम. हांव सदांच सांगता की हांव सदांच संदीप भाईचो एक प्रावड, सदांच तेजो फाटल्यान हांव रावता. आमी एक टीम वर्क म्हणून काम करता आनी मॅक्सिमम कामां हांव तुमी सांगता ऑलरावंड डेवलपमेंट हे आमी हेंच्या मार्फत ऑलरावंड डेवलपमेंट आमी केलेलें आसा. सो झेडपी जेन्ना म्हणटा सर तेन्ना लास्ट 2 क्वेश्चन, झेडपी जेन्ना म्हणटा तेन्ना ताका लिमिटेशन नासता. इफ यू थिंक बीग तूं तें करपाक शकता. कारण तुमी जशें फुटसाल म्हळें, खास करून झेडपी जेन्ना म्हणटा आमी लिमिटेड कामां पळयताले. सो ताका केन्ना लिमीट नासता. तुका जेन्ना तूं चिंतता CSR एक्टिविटी म्हणा किंवा बाकीचे खंयसरसूनय करूं शकता, अशेंच आहा न्ही तें. डेफिनेट तशेंच आसा तें. सी आमी सदांच म्हणटा वेर देर इज अ वील देर इज अ वे. तेन्ना संदीप भाईन 2.5 वर्सां ताका कार्यकाल मेळ्ळो, कित्याक बाय इलेक्शन्सान फक्त 2.5 वर्साचो टर्म तेंच्या हातान लागलो. आनी त्या हितून कामां कशी करून घेवप हें तेंच्यांनी म्हणजे कंटिन्युअस फॉलोअप्स, कंटिन्युअस आमच्या पंचायत मेंबरा कडेन म्हणजे वॉर्डान वचून विचारप तुमकां हितून कितें जाय. फक्त पेवर घातले आनी ड्रेनेज बांदली म्हणून एका डेवलपमेंट म्हणना. ऑलरावंड डेवलपमेंट तुमी जे म्हणजे सारकें सांगला टू द पॉयंट. ऑलरावंड डेवलपमेंट जर जाय जाल्यार सगळ्या सेक्टरान डेवलपमेंट जाय आनी तें म्हाका दिसता संदीप भाईन केलां. आनी हें करता आसतना तेंच्यांनी हांवें सांगलां तशें म्हणजे स्कुलाचेरूय भरपूर भर घातल्या, स्पोर्ट्साचेरूय भर दिल्या. उरलेले ते म्हणटात ते पांयवाट्यो आसा जावं आनी कितें आसा हें काम केलांच, पूण तेज्या बरोबर देवळांची कितें कामां आसूं, चर्चींची आसूं, आमच्या मस्जिदी आसूं, ही सगळीं कामां केलेलीं आसा. खंय चेअर्स जाय तांकां दिलेले आसा, बेंचीस जाय तांकां दिलेले आसा. बॅडमिंटन कोर्ट आमी कितल्याच जाणां कडेन CSR एक्टिविटीन तांकां दिलेले आसा. आनी हे सगळे एकठांय जावन म्हणजे आतां 2.5 वर्सान जे केलें, फुडलो 5 वर्साचो प्लॅन आमी झेडपीन कितें कितें करतले हे आमी प्लॅन आमचो रेडी आसा. आमकां खात्री आसा जिल्हा पंचायत मेंबर आमी जिखून येतली, पूण आमी ट्राय करता ही मॅक्झिमम वोटांनी कशी जिखून येतली. कित्याक जी कामां संदीप भाईन केल्या ती म्हाका दिसता तेज्या हेजेर आमी ह्या इलेक्शनाक गेल्या. तो रिपोर्ट कार्ड आमी घेवन लोकां कडेन इलेक्शनाक गेल्या आनी म्हाका खात्री आसा की फुडलीं 5 वर्सां सुद्दां आमी कितें कितें ती ऑलरेडी लायन अप केलेलीं कामां आमचे बाय रेश्मा बांदोडकर, ते जी संदीप भाईची मिसीस आसा तेज्या हातीन ही सगळी पुराय जातली आनी कंप्लीट जातली. रेश्मा बाई आमच्या बरोबर आसा. जस्ट हांव एक पयलो प्रश्न विचारपाक सोदता. 22 तारखेच्या तयारीन आसा? हय हय म्हळ्यार कित्याक 20 तारखेचे आसा. हांव डायरेक्ट 22 तारखेचे विचारता कारण 22 तारखेच्या तयारीन आसा काय म्हणून. आसा शुअर. ओके. सो हांव सुरू करतना जशें सरान म्हटलें म्हाका खूब आवडलें जेन्ना एक विजनरी लिडर जेन्ना उलयता. ही टॉक्स अबावट जी एज्युकेशन, ही टॉक्स अबावट दी जी फावंडेशन ज्यो गरजो आसा ताचे बद्दल उलयता. सो हांव तुजे कडल्यान जाणूंक सोदता की तुज्यो ज्यो 3 फर्स्ट प्रायोरिटी आसतल्यो निवडून आयल्या उपरांत कितें आसा? म्हाका ही माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे लाडके आमदार केदार भाईन यांच्यांनी म्हाका ही टिकेट दिल्ली आसा. हांव तेंच्या मनाकाळजानसून आभारी आसा की गेल्या 2.5 वर्सान संदीपान खुबशीं कामां केली आनी खुबशीं कामां करपाची आसा. सगळ्यांचो एकवट म्हाज्या वांगडा आसा आनी सगळ्यांचो एकवट म्हाज्या वांगडा आसतलो अशी आशा बाळगता. आनी हांव सगळ्यांक केदार भाईक तशेंच संदीपाक आनी आमचे कार्यकर्त्यांक घेवन जी कामां आसा ती हांव फुडें व्हरतली आनी म्हाज्या हातीनसून जाता तितकी हांव कामां करून घेतली. झेडपी जेन्ना म्हणटा न्ही तेन्ना आमी खूबदां म्हणटा की सराक जसो पयलो प्रश्न विचारलो की पावर्स लिमिटेड आसता किंवा बाकीच्यो गोश्टी. बट आमचें कॉन्स्टिट्युशन आसा तातूंत खूब सुंदर रचना केल्ली आसा. ताका पंचायत आसा, जिल्हा पंचायत आसा, मागीर कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जेका आमी MLA निवडून हाडटा, मागीर लोकसभा आसा. तुका दिसता झेडपीचो रोल सुद्दां पावरफूल आसा तसो? हय आसा. कित्या खातीर? की झेडपीन खुबशीं कामां जाता. हांव पयलीं 2004 एज अ पंच म्हणून आसली, मागीर 2022 हांव सरपंच म्हणून जाली आनी आतां आमच्या MLAच्या आनी संदीपाच्या आनी लोकांच्या आशिर्वादान आतां म्हाका ही टिकेट मेवळी आनी म्हाका एज अ झेडपी म्हणून तेंच्यांनी स्विकार केला. हांव तेंची खूब आभारी आसा आनी जितके म्हाज्या हातीनसून जाता तितके हांव कामां फुडें व्हरतली आनी हांव सगळ्यांची कामां करून घेतली. आतां इतले दीस तुमी आतां भोंवता, आयचो लास्ट दीस, कांय वेळान आमचें कॅम्पेनूय थांबपाचें आसा. रिस्पॉन्स कसो आसा? लोकां कडेन तूं प्रत्यक्षात मेळ्ळा आतां? म्हाका 4 गांव लागता. पिलेन, रेजमागूस, नेरूल आनी सांगोड्डा. डोर टू डोर आमी कॉर्नर मिटिंग्यो घेतल्यो. सगळ्यांचो रिस्पॉन्स बरो आसलो. सगळ्यांचे गूड लक आनी विशीस म्हाका मेवळे आनी आयज आमी ही 4थी मिटींग घेतल्या. व्हड संख्येन लोक आसलो आनी लोकांचो खूब सपोर्ट आसा की हांव निवडून येतली म्हणून. तर तुमचो हेल्प आसतलो? Yes, Help आसतलो? 100%. येस, हय 100% हेल्प आसतलो. आमचो MLA आनी आमी एक टीम वर्क म्हणून काम करता
गेली 2.5 वर्सां MLAच्या सपोर्टान म्हाका एज अ जिल्हा पंचायत म्हणून ह्या लोकांच्या आशिर्वाद सगळ्यांनी एज अ जिल्हा पंचायत म्हणून म्हाका निवडून दिलो आनी 2.5 वर्सान म्हाका हे 4 पंचायतींक समान अशी कामां करपाचो म्हाका संदी गावली. हांवें खंयसर डिफरन्सीस न करता आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान आनी आमच्या जे ऑफिसर्स आसा त्यांच्या सपोर्टान, आमचे ते कलिग्स आसले थंय जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून त्यांच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान म्हाका दिसता चडांत चड कामां म्हाका दिसता हेजे पयलीं सुद्दां खुबशे झेडपी जावन गेले, 5 वर्सां जाल्ले, 7 वर्सां जाल्ले जावन गेले, पूण म्हाका 2.5 वर्सान कामां करूंक गावली पळय तेणें इतले टर्माक करूंक तांकां मेळोंक ना. इतलें म्हाका गावलें. तुवें आतांच सांगलें MLA को विचारलें की झेडपीन फंड कमी आसता म्हणून, पूण मनशाची तर काम करपाची तर विचार बरे असले न्हू कितेंय जाता, पूण मनशाचें उतर बरें आसपाक जाय, कोण वागणूक बरी आसपाक जाय. आनी जे आमी आमच्या ऑफिसरां कडेन आनी तेंचे कडेन वागता, तेंचे कडेन जे प्रश्न मांडटा, आमचो प्रपोजल मांडला, केन्ना तेणी ना म्हणनासतना म्हाजे सगळे प्रपोजल लास्ट मोमेंटाक पसून म्हाजे प्रपोजल पास करून दिल्ले आसा. इलेक्शन लागीं पावल्लें एक्चुअली आनी सगळें जालें तेन्ना पसून लास्ट तेणी टेंडर करून म्हाजी कामां करून दिल्ली आसा. गरज सगळी घर आनी आयज कामां सुद्दां ती चालीक आसा आनी कामां जायत आसा. हांवें जेन्ना विचारले 22 तारखेची तयारी, हांव लिटरली विचारपाक सोदतालो स्विट्सांची बीन ऑर्डर दिल्या काय ना ती. सो ह्या तेजे पॉयंटाचेर थांबयता. बेस्ट ऑफ लक सर, बेस्ट ऑफ लक तुमकां, अँड थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू फॉर टायम. थँक्यू.